सगळ्यांक तुका देव बरो सांज आवड येता. आज आमी माजिलवाडो बेनावली कॉन्स्टिट्युन्सी माजिलवाडो म्हणटे गांव वाड्यांत आमी डोर टू डोर करताले आनी आमचें कॅम्पेनींग ऑलमोस्ट काबां जायत येयलां. फाल्यां आमी एक 10% उरलां तें आमी फाल्यां काबां करतले. सांगपा म्हणल्यार आमी फकत कामाचें राजकारण उलयतात ते भाशेन आमचो MLA सांगता आमी द वर्क वी हॅव डन द अकावंटेबिलिटी जी पण आमी कामां केल्लीं बेनावली तेजे पळोवन तुमी आमकां वोट मारचून आमी लोकांक अपील करतात. आनी हांव सजमतां लोकांक आमगेलीं काम पयल्या म्हणून आमी हेजेर तेजी टिकाय करूं आमी इलेक्शनाक बसोंक ना. जायत जाण म्हणटा काम जावंक ना. काल एक प्रेस चयता हांव लोक म्हणटा पावोंक ना गोड हांव पर्सनल मेळनासलो बट ट्रू वर्क जी पण हांवें कामां केल्यां ते फंक्शनाक इव्हेंटाक लोकांक जायते पळय कडेन मेवलां आनी लोकांली हांवें कामां जी पण लोकां जाय ती आनी लोकां जाय ते भशेन काम केलां बेनावली कॉन्स्टिट्युन्सी आनी अपील टू द पीपल ऑफ बेनावली म्हाका 20 तारखेर तुमी भोव मतान जिखून हाडचो म्हणून. नमस्कार. तर आमी हांगासर आमी कॅम्पेनिंगा खातीर भोंविल्ले आसात. वाड्यांनी भोंवतात. ऑलमोस्ट आमची कॅम्पेनींग कंप्लीट जाल्लें आसा. तर तुमी पळयलो आसतलो आमचे बरोबर हो प्रतिसाद कसो मेळटा तो. आनी गांवांत गेल्ले कडेन भुरग्यांचो म्हणजे आमच्या लोकांचो जो यंग यूथ आसा सगळ्यांचो प्रतिसादय बी बरो मेळिल्लो आसा. आनी येणारे काळांत जो पळय आम आदमीचो जो झेंडो जो आसा परतो हांगासर जातलो. तर हितून कसलोच दुबाव ना. तर मागता सगळ्यांनी त्या दिसा येवन भायर वोटींग करचें. आनीक म्हाका दिसना थोडी बसून मतां भायर घालनाका. कित्याक आमचो जोजफ बाब सामको 100% प्रिमे येता आनी हितून कसलोच दुबाव ना. ताचे खातीर वोट पेड्डेर करनाका आनी प्रत्येक वोट तुमी जोजफाक मारचो अशें आमी तुमचे कडेन अपील करता. देव बरें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.